शकरनाक गोवा यूट्यूब चैनल। हाँ, आता गवर्नमेंट ऑफिस आ ज्या जागर मामलेदार ऑफिस कलेक्टर ऑफिस त्या कॉम्प्लेक्सान आ हंगा एक आय एम आस आ तो आय एम आस फाटल्या दिसांनी कितले म्हयने पयली तेजे एकूच काय दोनूच लायटी पेटल्यो आतां तो फूल बंद जाल्लो आसा आनी आतां वरां जालीं 8 आनी लोकांनी हांगा गाडयो पार्क केल्ल्यो आसात। लोक बाजाराक वयतात हांगा येतात आनी काळोखान कितें जाता तें कांयच कळना। हांगा आनी खुबशे आदनेरी जातात म्हणून आयकलें, खुबशे ना जाल्ले धंदे हांगासर जातात फाटल्यासान कोण म्हणटा म्हाका। आतां इतलो काळोख आसा तुमकां दाखयला आमी पळय कितलो काळोख आसा तो ही लायट पेटना। हेका आतां कितले जाले हांव नको तेज्या पयली दोन पेटले दोनूच पेटले ते दोनूच पेटोन अख्खो एका सायडीक सगळो काळोख जातालो कितें। हांगासर तशेंच एक हें आसा आमचें इलेक्ट्रीक कार वेहिकल चार्ज करपाचें मशीन आसा। फाल्यां कोण चार्जींग येता तेंकां कळचें ना खंय आसा तें, कित्याक इतलो काळोख आसा ती कांयच दिसना। हांगासर बायलां दादले धाकटीं भुरगीं आतां हांवें पळयलें आतां बाजार करून येतात आतां पोतयो घेवन आतां कितें तेंच्यो गाडयो हांगा पार्क केल्ल्यो आसात कितें। हांगासर कोण येवन तर तेंचें कितें काडून घेतलें कितें केलें मंगळसूत्र काडलें आनी कितें असल्यो गजाली घडटाय बी आतां भांगर काडलें कितें काडलें तें सुद्दां शकता। इतलो काळोख आसा तेका लागून जाता इतले बेगीन हांव रिक्वेस्ट करतां केकरे इलेक्ट्रिकल अशोक केकरे तशें इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक की जाता इतले बेगीन ही लायट पेटोवपाची। हांगासर खूब त्रास जाता आमकां। हांगा म्हापशा बाजारांत आमी बायलां मोठ्या उमेदीन बरी बाजाराक म्हणून येता भाजीपालो कितें, आनी आतां पावस आशिल्ल्या कारणान आमकां रेनकोट बी कितें जाय पडटा भुरग्यांक बी स्कुलाक वचपाक, सो तें घेवपाक लागून आमी मुद्दम हांगासर आयिल्लीं आसा। पूण रात मातशी जाली आतां लेट मात आयल्या तितले आमी, पूण सगळे कडेन हांगा काळोख म्हाका भंय दिसता। उपरांत तरी म्हजो पांय हांगासर मोडला, आतां थंय पांय सुद्दां घालपाक पार्किंग केल्लें आसा, पूण सगळे कडेन काळोख आसा। आनी त्या भायर हांगासर चोरयेर कितें मंगलसुत्रां बी वचत म्हणून हातान आमच्या बायलां म्हणटकच कितें तरी आसतातूच, पयशेय आसता कितें पर्सी आसता कितें चोरयेक वचतूय म्हणून पयसता कांयच हांगासर दिसती पडना। हरशीं पळोवंक गेल्यार चडूय वेळ तसो जावंक ना, पूण म्हाका दिसता हांगासर पार्किंग केल्या खुबशे लोक आसतले, खुबश्यो गाडयोय आसा म्हणटकच लायटीची कितें तरी बंदोबस्त हांगासर जावपाक जाय अशें म्हाका दिसता। कांयच कळना आनी कोण गाडयेच्या पोंदाक रावले सुद्दां म्हळ्यार कळना। आनी पळोवंक गेल्यार हांगासर आमी बायलांच आसा, कोणूच ना आनी बायलांच आसा। म्हणटकच गाडी हांवें हाडल्या ही पळय, आनी ती म्हज्या बरोबर जी आसा पळय ती म्हजी शेजारी आसा, मुद्दम बाजाराक लागून आयिल्ली आसा रातची। म्हणटकच हे मातशे प्रोब्लम खऱ्यांनीच, खरें पळोवंक गेल्यार विचार करपाची गरज आसा हाजेर। म्हजें नांव उदय हिरवे, म्हापसा एकता नगरान आतां लायट म्हाका दिसता कमीत कमी 3-4 म्हयने जाले बंद आसा, दोन पेट्टात आनी दोन पेटनात। तेन्ना इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटा कडेन आनी आमचो तो अशोक केंकरे म्हणून सर आहा तेणी जाता तितले जातून बेगीन तेणी लायट चालू करची। एकता नगर गार्डन आहा, साईबाई देवूळ आहा, आनी थंय लक्ष्मी स्टोर आसा तेच्या ऑपोजिटूच सारको कोनशारूच आसा तें। 4 लायटी फक्त दोनूच पेट्टात आनी दोन पेटनात, जाता तितले बेगीन पेटपाचे। म्हाका 4 दिसता हे आतां कदंबा बस स्टँड लोकल बस स्टँड ह्या जाग्यार तो आय मास्ट आहा, त्यो कितें 6-8 कितें आहा तितूंतल्यो दोनूच लायटी ताका पेट्टात, ताका लागून सगळ्यांक काळोख जाता, लोकांक त्रास जाता। तशें मामलेदार ऑफिसा कडेन थंय तशेंच त्रास जाता लोकांक, तशेंच हांगासरूय लोकांक त्रास जाता, कित्याक हांगासर ना तरेचे लोक भोंवतात, ना तरेचे धंदे चालतात हांगासर।